बरी फॅसिलिटी त्या लोकांक मेळपाक लागून आमचे प्रयत्न आसलेले जस्ट टॉयलेट तशेंच लेडीज टॉयलेट बाथरूमी बनलेले आसा वेस्टर्न चेंजींग रूम आसा तशेंच आमच्या दिव्यांगांक लागून सिनियर सिटीजन लागून सेपरेट रूम केलेलो आसा मेन म्हणटा इतली खुशी भोगता म्हाका हो एक लॉंग पेंडींग इश्यू आणि लोकांक खरेंच त्रास जाताले सदांच सांगताले कंप्लेन केलेली बट काही कारणावरून हो विशय पेंडींग 30 वर्सां नंतर हो इश्यू आहे त्याचं सॉल्व वॉर्ड नंबर 7 आसलेले कावन्सिलर म्हणून आता वॉर्ड नंबर 8 आणि जेन्ना हांव फर्स्ट टायम जिखून येयलेले तेन्ना आमी लोकांचे डिमांड आसलेले की सुलभ टॉयलेट आसलेलो तो खूबच बॅड कंडिशनान आसलेले पॅथेटीक कंडिशनान म्हणटा तशें आसलेले सो फर्स्ट आसलेले इनिशिएटीव जे आमकां ह्यो टॉयलेट आसलो रिनोवेट करपाचो आसलेलो CRZ-च्या खातीर कितें ना कितें कारण येवन तो कसो घेतलो वॉर्ड नंबर 8 हांव जिखून येयले तेन्ना आमी लोकांची एक डिमांड आसलेली की परत ह्यो टॉयलेट आसा तो सारको आनी खंय ना खंय हांव म्हणटा आमदाराक कित्याक ते त्यावेळेस तेणी जे फॉलोअप करून जे करून पयलें गोवान कितलेशे टॉयलेट आसा ताका खरेंच गरज आसा रिनोवेट करपाची खंय ना खंय आमदाराचे सुविधा खातीर हो टॉयलेट कंप्लीट जालो आनी खुबशे मेन कारण म्हाका अशें दिसता फूल हे टॉयलेट विकलांगां खातीर एक तांकां स्पेशल एक आमचे बायलां फेमस डेवलप जाला लोक खुबशे येतात युट्यूबाचेर बीन पयलें आसतलें बरी सायट दाखयतात आतां बायलां बिचाची तशीच आतां हो टॉयलेट जाला चेंजींग रूम आसा बाथरूम आसा तेजे गिजर बीन घातला सो म्हाका बीन पळोवन हें दिसलें की पब्लीक सुलभ शौचालयांनी गिजर बीन घातला सो लोकांक खुबशे फायदो जाता आनी तशेंच आनी एक म्हणल्यार ते प्रत्येक म्हणल्यार आनी एक आमकां सुलभ टॉयलेट मेळटलो बिचाचेर सो स्पेशली ट्युरिस्टां खातीर तेज्या खातीर खुबशे बेगीच्या बेगी जावन म्हणटा PWDचे तशेंच सुलभ टॉयलेट आसा हे सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा इतले बरे तरेन तेंच्यांनी करून हाडला म्हणून हें आनी सगळ्यांक आतां बायलां कडेन हांव जे उलयतालें तेंचे बीन इतलेच आसलेले की एवरी डे आमी 1 to 5 वॉर्ड नंबर 8 एक बरो सुंदरसो टॉयलेट मारला एक्चुअली पळोवन एक बंगलो कसो दिसता इतलो सुंदरसो टॉयलेट हो सुलभान मारला हांव देव बरें करूं म्हणटा आमदाराचे आनी वॉर्ड कावन्सिलर सद्दां म्हणटा कितें इतलो बरो इनिशिएटीव घेवन बरो सुंदरसो दर्या टेकेक हो बांदला 30 वर्सां जालीं थंय हो टॉयलेटीचे हाल सारके बेकार आसलेले आनी आयज इतलो सुंदर बांदून पासून लोकांचेर आतां आसा बाबा हेची सुंदरताय कायम दवरची आनी क्लीन दवरचो कित्याक आनी आमी लास्ट मिटींग आमी सांगलेलें आसा तेन्ना आमी सुलभाक जेन्ना आमी टॉयलेट बांदपाक येता तेंच्यांनी सगळी क्लिनर्स जावन मेंटेनन्स जावन लायटीचें बील जावन नाजाल्यार उदकाचें बील जावन एक ते फारीक करतले थंय ना जाल्यार म्युन्सिपाल्टीचो भाग येवपाक येना सगळ्यांच्या वाटेन हांव आमदार बाब शंकर म्हाका देव बरें करूं म्हणटा की तुवें ह्या वॉर्ड नंबर 8 सगळ्यांक इतलो ब्युटिफूल सुलभ दिला ही तेणी ज्या लोकांक खरोखर गरज आसली ते गरजेची तेणी पूर्ण उपयोग करून हे बरे भशेन हांगा एक पब्लीक टॉयलेट बांदले वता आयज आमी म्हणटात सुलभ टॉयलेट बांदता आमी आमचो सरकार कितें म्हणटा की ओपन डेफिकेशन जावपाक खंयच्या तरी म्युन्सिपाल्टीक आमकां 100% ओपन डेफिकेशन फ्री आसा म्हणून आमकां सांगपाक गावनासलेलें आयज म्हाका दिसता की हें कंप्लीट जाल्या उपरांत आमची म्युन्सिपाल्टी चीफ ऑफिसर हांगा आसा आमचे MEC सुद्दां हांगा आसा 100% डेफिकेशन फ्री घोशीत करूं शकता कित्याक बायलां ह्या वाठारांत 100% कंपल्शन एक टॉयलेट जायच गरज आसता आमी सदांच सकाळ फुडें पळयतले आयज म्हाका दिसता संकल्प जेन्ना हांगा इलेक्ट जाल्या उपरांत तेची वॉर्ड कावन्सिलर आपल्याला हांगा डबल लक्ष पडलेलें आसा आनी आयज आमी पळयतात नारायणच्या वाठारांतले बायणा वाठारांत हांगा जी बायणा बीच जी आसा पळय ती स्पॉट जाल्लो आसा पडलेलो आसता वयतले खंय ते आयज हांव सुलभाक सुद्दां रिक्वेस्ट करूं शकता सुलभ आयची आनी कालची न्हू सुलभाक 25-30 वर्सां जाली सुलभ आमकां टायप आसा मॅक्सिमम वास्कोचे टॉयलेट जाल्यार सुलभाचे आसा सो खरें म्युन्सिपाल्टी ताका पे करतले ही जी हें आसा पळय हांव रिक्वेस्ट करता ही टॉयलेट तेजे फायदो हो घेवपाचो न्हू हांगासर लोकलांक खंय तरी एडजस्ट करपाक जाय वेरेज हांगा जे टुरिस्ट येता पळय तेंचे कडसून तुमी फीज घेयात पूण हांगा जे लोकल जे रावता पळय तेंचे कडेन जाता तितले मिनिमम फीज घेवपाची आनी
आपण एक आमदाराचं म्हणजे याचे बायना वाटल्यानंतर